भाव सही है, उसके मुताबिक चलता हम लोग मार्केट वाला पूरा। अगर उससे बाहर आएगा तो वो जो एक्शन लेता लेने दो, हम राजी है उसके बारे में। सीपी सर सांगला पळय न्हू, ते 100% सारकें आसा. कित्याक तितून आमीय खूश, पब्लीक खूश. सीपीन जे डिसिजन घेतला आनी आमी जे उलयला, सीपीन आमकां एग्री केल्लें आसा. तेन्ना हांव सीपी सराक म्हणटा देव बरें करूं. Thank you very much. आज आमी 50 वर्षां हांगा धंदो करता आणि अलीकडे कितें जाला, पब्लिकाक येवपाक लुगार ना, पब्लिक मार्केट शेवटपर्यंत कोणाच्या दुकानात पोची ना. तेन्ना मार्केट आमकां शिस्त जाय, एक लायनीत जाय, कुणाक धक्के बुक्की न होता सवरता प्रत्येकांचे व्यवहार शिस्तीत चालपाक जाय, प्रत्येकाक व्यवहार होवपाक जाय, प्रत्येकाचे पोट भरपाक जाय. कितें प्रत्येक जाण लोन काडटा आनी कितें करता, धंदो करता, आज ताका लोन फेडपाक मेळना, समजले न्हय. तेन्ना प्रत्येकाने आपापली दुकानां शिस्तीत लावपाची आनी प्रत्येकाक गिरायक जावपाचें हें आमचें म्हणणें. येवपाक कारण म्हणजे कितें, आमी जेन्ना हांगासून वयता परत परत प्रॉब्लम तोच जाता. दुकानां सोडून परत ट्रे लायता आनी परत फाटीं हाडटा, फुडें हाडटा रस्त्याक, आनी लोक सारके विटलेले. काल जेन्ना 3 दीस जाले आमची बातम्या जेन्ना येयली टिवीचेर, लोकांनी खुबसो प्रतिसाद दिलो, लोक खूश जाले, बाबा वास्को खंय सुदारणा जाले म्हणून. पूण तांकां खंय दूख दिसलें बाबा आमकां हांव सॉलिड स्ट्रीक गेलो म्हणून, पूण ते स्ट्रीक वचपाचें कारणूय आसलेलें, पूण हे खातीर सुदार नासलें म्हणून. पूण आयज तेंच्यांनी म्हाका आपयलो आनी तेंच्यांनी मार्केटवाल्यांनी सगळ्यांनी मेळोन एक मिटींग घेतली आनी आमी तेंच्यांनी एक प्रॉमीस केला, सगळ्यांनी प्रॉमीस केला आमकां एक 2 ट्रे लावपाची दी म्हणून. पूण ती 2 ट्रे कशी, दुकानाचो जो एंड आसा तेतून 2 ट्रे लावपाक आमी तांकां मंजुरी दिल्या, पूण त्या 2 ट्रेच्या मागीर भायर सरता जाल्यार तांकां ती 2 ट्रे लावपाक इन फ्युचर मेळची ना, हें तुमी याद दवरा. सारकें मरो आ, जशी तेंच्यांनी मागणी आसली तितली आमी तांकां मागणी हें केल्या. सेकंड थिंग, आमदारा कडेन मागता, आमच्या मुन्सिपालिटीसूनय हांव आतां ट्राय करता, तांकां मार्केटवाल्यांक हांगा फॅसिलिटी ना, टॉयलेटीची उदीकूय ना, ती फॅसिलिटी तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवची होय प्रयत्न आमी करतले. रस्त्याच्या मदीं खांबे आसा, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आमी हाडल्या, ते आमी शिफ्टींग करतले, कित्याक आमची व्हडली गाडी हांगा येना भितर, म्हणून तांकां क्लिनिनेस खातीर हें आहा म्हणून. आनी एवरी डे सकाळचे आनी दनपारचे आमी क्लिनिनेस दवरतले अशें हांवें मुन्सिपालिटीकूय सांगलां आनी तांकांय सांगलां. तेंच्यांनी तेंचें कितें भाजी आसा ती जेन्ना काबार जाता रातची, तेंच्यांनी एक जाग्याचेर हाडून थंय दवरपाची आपल्या दुकाना सायडीक, आमी येवन कलेक्ट करतले. पूण सगळ्यांचे आतां सगळ्यांक तांकां जाय अशें जालां आनी तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केलां हेच्या फुडें काय हें जावचें ना. आनी आमकां तुमी इतलेंच सांगता बाबा, आमकां तुमचो आमचो इन्स्पेक्टर आनी आमचे थंयसर लेबर येवपाक तुमी आमकां हें करपाक दिवचें न्हू. तुमी तुमच्या मर्यादेन जावचे, तुमी बरो धंदो करचो, वास्कोकार खूश जावनी, सगळे जाण तुमची भाजी घेवन येवनी, इतलेंच हांव मागता.